पावसात मायनिंग पिटांक वाली कोण, अरिश्टाक जबाबदार कोण? सरकाराचे अर्दी उपरांत मायन्सवाल्यांनी पंप पायपां काडली, खणींची सेफ्टी समिती फुटली, मुख्यमंत्र्यांचे कानार केंस. पंचायत वॉर्डांनी ओबीसी आरक्षणाचो इशू, पंचायत वेंचणूक वचूंक शकता 5-1 म्हयने फुडें. घडये पावसा उपरांत आज मुख्यमंत्री पंचायत मंत्र्याची म्हत्वाची बसका. राजकारण्यांनी हिंदू धर्मा खातीर आज मेरेन केला कितें? धर्म सोडू नाकात, धर्मांतरा खातीर हिंदू धर्माचेर हल्ले, धर्म राखात, भिवपाची गरज ना, ब्रह्मेशानंद स्वामीचो उलो. गोंयांत टाटा ग्रुपाचो मदर उद्देग हाडपाचो यत्न. जीएसआयचे मध्यस्थीन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, उद्देग मंत्री मुखेल सचिवाची टाटा सन्स समूहाच्या सीईओ बरोबर बसका. वाराणसी ज्ञानव्यापी मशिदीचो सर्वे 2 दिसांत पुराय. हाय सेक्युरिटीत व्हिडिओग्राफी, आयुक्ताचो सिक्रेट सर्वे रिपोर्ट मंगळारा कोर्टाक, सगल्यांची नजर रिपोर्टाचेर. चोपड्यो, पेनां, स्कूल बॅगांचे रेटींग उजो, हायस्कुलांची फी वाडली, युनिफॉर्म सेट 2,500 मेरेन, स्कूल बॅगां 1000 वयर, शिक्षणाक हेवी इन्फ्लेशन, पालकांची बोल्सां रिकामी. डेल्टीन कारावेला फ्लॉटेलाक सुप्रीम कोर्टाकडच्यान थाकाय. सीआरझेड परवानो मेळसर कारभार बंद दवरात म्हूण एनजीटीचो आदेश स्थगीत. 10 दिसां उपरांत कारावेला परत सुरू. ऑस्ट्रेलियाचो आदलो ऑलरावंडर अँड्रू सिमंड्स मोटारीच्या अपघातात सोंपलो. 46 वर्सांचेर मरण. ऑस्ट्रेलियेच्या टाउन्सविल शारांत मोटारीक अपघात. क्रिकेट मळाक शॉक. धारबांदोड्या ओकाम दूधसागर न्हंयत युपीचो तरणाटो बुडलो. 6 जाणांचो ग्रुप गेल्लो न्हावंक. अकस्मात फ्लो वाडलो. न्हंयत देंवो नाका म्हूण शिटकावणी आसतनाय ट्युरिस्टांची मस्ती. जुवारी एग्रो टाकयेच्या ब्लास्टा उपरांत वेर्ना उद्देगांतल्या अपघाताची फॅक्टरीज बॉयलर्स खातें करतात चवकशी. जखमी जाल्लो कामगार 2 दीस जाले अजून बेशुद्ध. तेलंगणात बीजेपी सत्तेर आयल्यार सगलो कोटाचो तांदूळ राज्य सरकार घेतलो विकतो. मुस्लिमांचो कोटा बंद, घरमंत्री अमित शहाचें वक्तव्य. गोंय आदींच स्वतंत्र कशें जावपाचें? गोंया विशीं वीर सावरकरांचे विचार लोकां मेरेन पावंक जाय, मुख्यमंत्री म्हणटा. सावरकरांची गोमंतक आनी 1857 स्वातंत्र्य समर जातले रिप्रिंट. उदयपुरात चिंतन शिबिरात काँग्रेसीक साल्वार करूंक मंथन. राहुल गांधी म्हणटा लोकां कडेन संपर्क तुटला. प्रस्तावीत करूंक ऑक्टोबरा सावन काँग्रेसीच्या यात्रांची घोशणा. युक्रेनात भारतीय दूतावासाचो कारभार परत राजधानी किवा सावन सुरू. फाटले कांय दीस पोलंडांतल्या वॉर्सा शारांतल्यान चलतालो भारतीय दूतावासाचो कारभार. भारतान बॅडमिंटन थॉमस कप चॅम्पियनशिपीत घडयलो इतिहास. निमाणे सर्तीत इंडोनेशियाक हरोवन भारतान पयले फावट उखल्लो थॉमस करंड. पंगडाचेर परबींचो पावस. त्रिपुरांत वेंचणुकेत तेंकल्यो तशे बीजेपीचे राजकी रणनितीक नेट. डॉक्टर माणिक साहान 12वो मुख्यमंत्री म्हूण घेतलो सोपूत. बिप्लब देव परत पार्टी कॅडरांत. हळदोण्या मैडा सेल्फ एक्सिडंट, गाडी मोकली लायटीच्या खांब्याक, गाडी काबार, पार्क केल्ली स्कूटर डॅमेज. राती सुमार 2 ड्रायव्हराचो लागलो दोळो, जीव साल्वार. रशिया युक्रेन गेर्राची धास्ती. फिनलँडा उपरांत स्विडनाचोय नाटो राष्ट्रसंघटनेचो वांगडी जावपाचो. रशिया म्हणटा नाटोच्या हालचालीचेर नजर दाब दिवपाची तयारी. आज मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 53,159चेर, निफ्टी 15,800चेर. आयपीएलान राजस्थान रॉयल्सान लखनौ सुपर जायंट्साक हारयले 24 धांवड्यांनी.